ब्रेस्तारा राती रुमडामळ मडगावा पुलीस आउटपोस्टा लागी चार दुकानां चोरांनी फोडली. फोडिल्ले एक दुकान ज्वेलरीचे, एक गाडयांच्या स्पेअर पार्ट्साचे आनी दोन जनरल स्टोर्स. ज्वेलरी शॉपांतल्यान चोरांनी चांदीच्या 2 लाख आनी भांगराच्या 90,000 वस्तीचेर हात मारलो. दुकानाचे शटर बागोवन चोर भितर घुसले. कांय दिसा फाटी नावेले अशीच दुकानां फोडिल्ली, मात अजून पुलिसाच्या हाताक कोणूच लागना. सकाळी आमकां न्ही तो ब्रेड विकता न्ही, तेणें आमकां फोन केल्लो की तुगे दुकानाचे शटर फोडले म्हणून चोरी जाली म्हणून. मागीर आमी येवन पळयलें जाल्यार शटर मातशें उक्तें आशिल्लें, ओपन आशिल्लें. मागीर आमी पुलिसाक आमी 100 मिटराच्या समोर पुलीस स्टेशन आसा ते आमी ताका फोन केला पुलिसाक. मागीर ते पुलीस आयले. पुलीस येवन मागीर आमकां सांगलें तेणें कितें जालें तें चॅक केलें. टोटल 4 दुकानाचे हें जाल्या फोडले ते. आमगे ड्रॉवर आशिल्लो तो मोड तोडून भायर काडले. तातूंत चांदी आशिल्ली, 1-2 लाखाची चांदी आशिल्ली आनी 18-19,000 अशें गोल्ड आसा. आनी ड्रॉवर सगळे ओपन केले. पुलीस स्टेशन हांगा लागींच आसा, तरी 100 मिटराचेर आसा, तरी देखून कांय जावना. शटर तूट गेले उपर सर, अंदर कुछ माल वगैरह का है, थोड़ा देखना पड़ेगा क्या हुआ. माल अभी चेक करने का अभी क्या हुआ. और पैसा कुछ है सर? पैसा कुछ नहीं हुआ. नहीं पैसा कुछ नहीं था. तेरेखोल परत तापले. तेरेखोल गोल्फ कोर्साचे सुवातेर लोकांचे कंपनी कडेन परत पेटले. काम करूंक गेल्ले कंपनीचे स्टाफा कडेन बिरेस्तारा सांजे तेरेखोलकारांचे पेटले. मशिनरी हार्ड वर्क करताना लोकांची झाडां पेड्ड्यार केली म्हणून लोक चाळवलो. काम बंद उडोवंक गेल्ले गांवकारां कडेन कंपनीचो स्टाफ आनी बाउन्सरांचे पेटले. निमणे पुलीस फोर्स घालचो पडलो. मामलेदारूय पावलो. कंपनी म्हणटा ताच्या स्टाफान लोकांचेर हात घाल्लो ना. भायर सरा पहिले. तो मशीन सोडले आणि तो पावलो. त्या मशीनाचेर प्लेटूय ना, नंबरूय ना आनी कांय ना. जरी तर तो सारको आहलो आपणाचे सुवातेन तर तो आहलो जाल्यार तो थंय रावतलो. तो चोर म्हणून तो पावलो. मशीन घेवन आमचे ऑलरेडी आमचे सुवातेन घुसलेले आनी ही काजीची झाडां तेंच्यानी उमटून उडयली. स्टॉप केलो तितलोच न्हू तो ड्रायव्हर आनी तो म्हणटा आमकां म्हणपाक लागलो ना ना आमी आमची चूक जाली म्हणपाक लागले. चूक जाली म्हणटा आमी चाई मागता, चाई कशीच दिनात आनी काडून ते पावले. ते आजुनूय मेरेन ड्रायव्हरूय ना आनी ते कोणूच मनीस ना आनी आजुनूय लिडींग हॉटेलाचो एकलोय मनीस येयना. तेरेखोल गोल्फ कोर्साच्या वाठारान परत लोक आनी लिडींग हॉटेल्साच्या स्टाफाचे पेटले. लिडींग हॉटेलाची मशिनां गांवच्या लोकांच्या प्रॉपर्टीन व्हरून काजी पिड्ड्यार केल्यो म्हूण लोकांनी काम आडायले. कंपनीच्या स्टाफ आनी बाउन्सरांनी खंय लोकांक बरोच मार घालो. पुलीस आनी मामलेदाराक सुवातेर वचचे पडले. लिडींग हॉटेल्स म्हणटा तशें कांयच जाल्लें ना. गांवच्याच एकल्यान खंय कंपनीच्या सुपरवायझराक मार घालो. It is true that our machine was working in our property. We were making pits for the fencing poles that were being erected. Okay? Yeah. And at this point of time, this was around 2:30, 2:45 in the afternoon, when our supervisor, Mr. Narayan Gowde, who's a Vinayak Gowde, who was manhandled, thrown on the ground, beaten up by Francis Rodericks and his son. And the operator of the machine was shown the knife and was told to hand over the key. So that he got scared and he gave the key to him. And the machine was driven by somebody from the village and taken from where we were doing our work into an area which they claimed to be their possession or their tenancy. We have security over there and it is obvious for security for guarding our own equipment and our manpower that is there. But was anybody from the village physically assaulted by anybody from our side? I think that's something that needs to be asked. पेडणे पुलिसां मेरेन लोकांच्यो आनी लिडींग हॉटेल्साच्यो 2 वेगवेगळ्यो कागाळी पावल्यात. सांजे उसरा मेरेन सुवातेचेर जमाव आशिल्लो. पुलिसांचो पंचनामो चलतालो. प्रुडंटा खातीर विलास आरोलकार. घेवया एक विराम.